करमल घाट जो विशय आसा किंवा करमल घाटांतल्यान पूर्ण हायवे हो विशय आसा तो सगळ्यांक आमकां म्हणजे सबंद काणकोणकारांक किंवा भायल्यान ज्यो येतात त्यो गाडी आसा न्ही बऱ्याच वेळाचेर तांकां अंदाज मेळनासतना कितलेशेच एक्सिडेंट करमल घाटाचेर जाताले की तो त्या विशया संदर्भात किंवा आमी जे प्रवास करणारे लोक आसा काणकोणांतले की तांकांय दिसतालें की ह्या हाजो पाठपुरावो जावपाक जाय. आनी मागीर तो विशय आमी फाटल्या 2 वर्सां फाटल्यान जो सुरवात केलो की आज प्रत्यक्षांत ताजें जे उस्किनी बांद टू बेनोडे आनी बेनोडे टू 4 रस्ता आनी माशें टू पोळे अशे अशे 3 स्क्रेच आसा ह्या संदर्भात तो विशय आज जवळ जवळ 100% पूर्णत्व आयिल्लो आसा. तातले 2 फेजींतलें लँड एक्विशन कंप्लीट जाल्लें आसा. दुसरो अत्यंत म्हत्वाचो विशय आसा न्ही की आमी म्हणजे विधानसभेच्या पयलीं म्हणजे सादारणचे आमी पावर डिपार्टमेंटान पयलें जर जायत न्ही की आमी आतां पर्यंत जे आसा न्ही 160 कोटीची कामां मार्गाक लायलीं. हो विशय म्हणजे लोलयेंचे लोलयें पैंगीण आनी त्याच भायर आगोंद आनी हांगा पर्यंत खोल पर्यंत जे आसा 160 कोटीची कामां प्रत्यक्षांत म्हणजे जो बाळी साकून जो आसा न्ही की तो तोय पोर्शन आसा न्ही तोय भितर आमी करपाचें काम प्रत्यक्षांत चालू आसा. म्हणजे 100% जालें अशें न्ही पूण प्रत्यक्षांत काम सुरू जालें आसा. ताजे पलीकडे एल टी लायन ज्यो आसा न्ही म्हणजे बी म्हणजे पाळोळें बीच सायड किंवा आगोंद बीच सायडीन आसा न्ही की प्रत्यक्षांत आमकां की त्यो लायनी वयर ओरेड आसल्या कारणान ज्यो आसा न्ही त्यो ताजें कळमेवप आनी बाकी सगळे प्रकार जायत आसता. आनी त्यामुळे की केवळ तेच न्ही की आमी आमचो एक प्रयत्न आसा एल टी लायनी सुद्दां आसा न्ही 100% करपाचो सुद्दां प्रयत्न आसा. आनी तातूंत पणजी विधानसभेच्या कालखंडा भितर आसा न्ही आमी 71 कोटीचो प्रकल्प आसा न्ही ज्या संदर्भात आमी ताका मान्यता आमकां मेळिल्ली आसा. म्हणजे ते 160 कोटी पयलींचें प्रत्यक्ष काम सुरू जालें आनी आतांचें ह्या कालखंडांतलें. मागीर सांग की पी डब्ल्यू डीक सुद्दां आमी ह्या मध्यमच्या विधानसभेच्या कालखंडा भितर रिकॉर्ड ब्रेक काम केल्लें आसा. मागीर सादारणशें वेगळ्या प्रकारचे विशाल बाब मागीर वाचतलोच की सादारणशें आमी 24 बारीक मोठे जे प्रोजेक्ट आसा न्ही विदीन एसेंब्लीच्या काळामध्ये आमी ताजे सगळे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह प्रोसेस बाकीचे टेंडर सुद्दां जाल्ले आसा. ही प्रोसेस सुरू जावन हें काम सुरू केल्लें आसा. सगळ्यांत मोठो विशय आमकां आमी म्हणजे आमी सगळ्यांक लागतालो तो उदकाचो विशय आसा. म्हणजे गावणे डॅमाचे बऱ्याच वेळाचे प्रेसान सुद्दां तुवें आनी लोक सुद्दां प्रश्न विचारतले पूण त्या विशया संदर्भात आमी की ताजेर एक तोडगा काडून आसा न्ही म्हणजे वॉटर सप्लायचे सगळे अधिकारी आनी आमी सगळे धरून की आमी 3 फेजीस केल्यो. म्हणजे एक गावणे डॅम टू हांगा वयर उदक दिवपाच्या संदर्भांतलें एक विशय, त्यानंतर दुसरो विशय गांवणगिरी उदक सप्लाय करपाची, खोतिगांव उदक सप्लाय करपाची आनी ते अप टू आमोणे पर्यंत जे आसा जवळ जवळ म्हाका दिसता 93 कोटी रुपया ह्या विशया खातीर जे आसा न्ही ताका मान्यता आमी घेतलेली आसा. ताजे फुडें वचून जे आसा न्ही जी एस I D सीच्या माध्यमांतल्यान मदींच्या काळांत आमी 2 म्हत्वाचे 2 प्रोजेक्ट आमी करपाक सोदताले. एक चावडी ब्युटिफिकेशन आनी लोलयेंक जो वाठार जो आसा म्हणजे पंचायत वाठार आसा ताजें ब्युटिफिकेशन अशे 2 प्रोजेक्ट आमी जवळ जवळ ताजे खातीर 36 कोटी रुपया हांगा खर्च जाता. ते स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीचे आमी स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान आमी आतां जो आमचो पैंगीणचो ग्रावंड जो जालो आसा पोटके ग्रावंड आसा की ताजे जवळ 2.5 कोटी पयलेंच टेंडर जावन बाकी सगळें काम सुरू जाल्लें आसा. सगळ्यांत मोठो ह्या दिसांक टेंडर जालो तो म्हणटा तो तळपणचो ग्रावंड, तळपण ग्रावंड ती 2 कोटी 43 लाख रुपया खर्च करता. आनी ताज्या पेक्षा जे आसा न्ही ह्या दिसांक आमकां मेजर म्हणजे मुख्यमंत्र्यान आमी एक डिसिजन घेतलें की काणकोण जी मामलेदार आनी डेप्टी कलेक्टर जी बिल्डींग आसा ती ती खूब जुनी बिल्डींग आसा की ताजे खातीर पर्यायी जे आसा न्ही म्हणून आसा न्ही की हेल्थाचे जे क्वॉर्टर्स आशिल्ले पळय आसा न्ही ती जमीन जी आसा न्ही की आमी मागून ताजो सादारण जो म्हणजे डेप्टी कलेक्टर मामलेदाराचो एक सुसज्ज आसा अशा प्रकारचें बिल्डींग घालपाचें आसा न्ही की नोट मूव करून जे आसा न्ही ताका आमी ह्या प्रोजेक्टा खातीर 20 कोटी रुपया खर्च करपाची मान्यता तयारी सरकारान दवरली आसा. त्यामुळे प्रोसिजर जातल्यो पूण मान्यता तो हेल्थ मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर आनी आनी हाजी मान्यता मेळिल्ली आसा. त्याच बरोबर आमकां लोलयें मार्केटा संदर्भांत विशय आसा न्ही जो खूब लॉंग पेंडींग एक मार्केट आसचें त्या संदर्भांतलें दीनदयाळ उपाध्याय जी स्कीम आसा म्हणजे पंचायत जी स्कीम आसा त्या त्या कोटीचे 3 कोटीचे प्रपोजल आमी मूव केल्लें आसा ताजी आमकां मान्यता मेळिल्ली आसा. त्याच बरोबर हांगा तूं हिंदू स्मशान भुमीचे संदर्भात म्हणजे फाटल्या गोल्डन जुबली आसा न्ही की त्या संदर्भांतलो जो विशय आसा लोलयें पंचायतीचो, म्हणजे जशी पैंगीण सुसज्ज अशी जी आमची क्रिमेटोरियम आसा तशा तरेचे बांदपाची कोणांतल्यान प्रयत्न चालू आसा. त्यामुळे हांव हे सगळे हांव डिटेल घेनासतना विशाल बाबा सांगता की पूर्ण डिटेल जे आसा सगळे म्हणजे सगळे प्रोजेक्ट आसा वाचून तुवें दाखोवचें अशें. आनी ज्यामुळे काणकोण म्हालांतले आमी म्हणजे फाटल्या विधानसभे काळामध्ये जें काम जालें म्हणजे विधानसभेच्या कालखंडामध्ये म्हाका दिसता काणकोणचे आमचे जे कार्यकर्ते आसा वेलविशर आसा म्हाका रिकॉर्ड ब्रेक ह्या वेळाची विधानसभे केले सादारणशे एक 1,500 कार्यकर्ते प्रत्यक्ष विधानसभा ह्या कार्यकर्त्यान पयली आनी एकंदर कामकाज जें आसा कशा तरेन आसा तेंय पळयलें आनी ज्या ज्या तरेन आमी ही विकासाचीं कामां म्हणजे करून घेतलीं त्यामुळे म्हाका दिसता की विधानसभेक जबाबदारी म्हजेर आशिल्ल्या कारणान जे जे विशय आमकां काणकोणाक लागता ते विशय तात्काळ आमी की हाका प्रत्यक्ष ताजे सोपस्कार पूर्ण करून जे आसा न्ही की आमकां काणकोणकाराक बहाल केल्लें आसा अशें म्हणल्यार तितलें जावचें ना. 18 दिसाचो जो कालावधी विधानसभेचो एक योग्य रित्या हाताळ्ळो आनी जी एक आमचे विरोधक थोडे वावगे उठयताले की सभापती जाल्या नंतर कांय डेवलपमेंट जावपा ना किंवा कोणाच्या फुड्यान वचपा ना, जे एक उदाहरण ह्या 18 दिसां सरान आमकां दाखयल्लें आसा. हांव तुमकां ब्रीफ करता. फाटल्या 18 दिसां भितर जो काणकोणचो डेवलपमेंट आसा पयलीं आमी पीडब्ल्यूची येता, पीडब्ल्यूचे एंटायर रोड जे काणकोण मतदारसंघ आमकां लागता मेजर रोड ते आमकां 32 क्रोड्साचे एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल मेळून आज टेंडर नोटीस लागली आसा. तेतूंत भितर मेन रोड आसा जो श्रीस्थळ गांवडोंगरीचो, गांवडोंगरी बाजार टू आंबेघाट पर्यंत आसा तो 4 करोड 89 लॅक्स. दुसरो आसा आमची श्रीस्थळ पंचायतीचे जे जितली पळय एंटायर बारीक बारीक रोड आसा left out road, main road to Mallikarjun temple Asali मागीर गुळे हितूंतलो एंटायर रोडाक 3 क्रोर्स 90 लॅक्स. तेजे फुडें आसा आगोंद पंचायत. आगोंद पंचायती आमी 2 फेजीन काम एस्टिमेट केल्लें आसा. एक एस्टिमेट मेजर एस्टिमेट आसा तो 4 कोट्याचो आनी दुसरो एस्टिमेट आसा तो 2 क्रोर्स 88 लॅक्स. म्हणजे तो गणपती टेम्पल थंयच्यान ह्या सायडच्यान विलेज पंचायत ऑफिसा कडेन भायर सरता आनी दुसरो आसा तो इंटरनल सगळे रोड पान्नांतल्यान देसायवाड्यांतल्यान सगळे वाल आनी धावल खाजन हो मेळून 4 कोटी. हेजो आमकां एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल आज टेंडर नोटीस लागली आसा बोर्डाक. तेज्यान फुडें वचून सांगता की मेन बाजार गांवडोंगरी, गांवडोंगरी बाजारांतल्यान इंद्रावाडे हो जो रोड आसा तो 2 कोटी 70 लाख हेजो टेंडर जावन आज तोय नोटीस बोर्डाक लागलो आसा. मुन्सिपालिटी एरिया भितर पणसुले जंक्शन टू शेळेर जंक्शन हो जवळ जवळ 90 लाखाचो टेंडर जाला मदलो इंटरनल रोड. तेजे नंतर वायडनिंग ऑफ मेजर रोड म्हणजे वायडनिंग ऑफ मल्लिकार्जून टेम्पल श्रीस्थळ हो दोन्ही सायडीच्यान 1.5 मिटर वायडनिंग जावन अप टू टेम्पला कडेन पर्यंत हो 3 करोड 45 लॅक्स ऑटोमिक्स आनी वायडनिंग 68 लॅक्स अशें म्हणून 4 कोटी 10 लाख हेजो कंप्लीट प्रोसिजर जावन टेंडर जाला. तेजे नंतर लोलये, लोलये पंचायतीक भितर जे पेडे आनीक काजळखे अशे 2 फेजीन टेंडर जाला, दोन्ही 48 लॅक्साचे तोय टेंडर कंप्लीट जाल्लो आसा. आनी ही मुन्सिप श्रीस्थळ पंचायतीक आनी 2 रिटेनिंग हॉल आसात त्यो जवळ जवळ 38 लॅक्स एक आनी एक 42 लॅक्स. म्हणजे ह्या सद्याक आतां 32 क्रोड्साचे टेंडर फ्लश जावन टेंडर नोटीस पब्लीश जावन जाला कालचे. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.